हॅलो फ्रेंड्स, हे मुशराद आमी जॅम करपाचे. हेंचो आयज आमी जॅम करया, मँगो जॅम. हे हांवें बरें धुवन घेतल्या आनी सोलून हेंचो पल्प काडटात आनी हो मातसो फायन करून मिक्सरार वांटून घेता. आता आमचो सगळो मिक्सरान पल्प वांटून जालो. कांय घालूंक ना, फक्त आंब्याचो पल्प आनी तो मातसो स्मूथ करून घेतला. आतां हे तोपान उरता. ताका न्हू व्हडलोसो तोप घेवचो पडटा, कित्याक हें उसळटा आनी उसळ जाल्यार तुका फोड येता. तशें शिजत रावपाचें आनी अशें दवळत रावपाचें आनी ना दवळिना जाल्यार अशें थेयलें जाल्यार टप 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 करून उसळटलें. तितून एक वाटी साकर घालता. तुमकां चड गोड जाय जाल्यार आनीक घाल साकर. शिजून पळय कितें जालां, असो उसळटा, सगळ्याकूच उसळ्ळा म्हणून अशें पयसूच रावंक जाय. आतां हांवें वेलची वांटून घेतल्या, साकर घालून इल्लीशी, कित्याक वेलची थोडी आसता म्हणून हांवें साकर घातल्या तितून आनी वांटून घेतल्या. तितून वेलची आसा आनी साकर. मूठभर मातशें मीठ घालूंक जाय, सगळें मातशें. आपय आमचो जॅम रेडी जालो. तो मातसो न्हिवूंक जाय, असो फ्लोईंग आसूंक जाय, मागीर तो सुकोन मातसो दाट जातलो. असो घालूंक जाय प्लेटीर आनी पळोवंक जाय कितलो देंवता तो आतां सुकतलो. तो आमचो जॅम रेडी जालो. आनी हो पळय आमचो मँगो जॅम जालो रेडी. बरो टेस्टी. तुमी हो जॅम करून दवरात आनी भुरग्यांकूय टिफिनान चपातीक लावन दियात. एन्जॉय करा.